हाय गाइस, चौथी तिसरी आसतना बरे रील्स करतालो. म्हाका आतां मूड येयलो रील्स करपाचो. आनी तुमकां पळयला तुमी बरे बरे रील्स करताली तेंच्यांनी फरक सॉरी ती गोल्डन ट्रॉफीज मेळटाली गोल्डन आनी एक कोणी इतके बरे रील्स करीत न्ही तेका एक भांगराची व्हिडिओ ट्रॉफी मेळटा व्हिडिओची. हांवें मोबायलान खंयची तरी पळयली आनी तो हांवें पयलीं बरी रील्स करतालो एक मेळटा आशिल्ली. हांवें मात कितें गायस हांवें मात सोडलो. आयजूच करता फर्स्ट टायम. आनी मम्माकूय सांगला हांसो न्ही मम्मा तूं हांस तें कर तूं हांसता न्ही रड बी काडची म्हणटा रिहर्सली म्हणून. शी ती गोल्डन ट्रॉफी म्हाका खबर ना दाखयता. म्हाका एक पयली ते गोल्डन ट्रॉफी मेळ्ळा मात अशीच गोल्डन आसा मात अशी स्क्वेअर आसा आनी तेजी व्हिडिओ कशी दिसता स्क्वेअर आसा अशी आनी एक बॉक्स आसता ते उगडिल्यार तितून गोल्डन आसता व्हिडिओ पळय सारके अशेंच अशेंच आसता सारके क्रिकेट ये आनी आज फर्स्ट टाइम करता म्हणून हांव ते ट्रॉफी घेतलोच आनी बरे बरे रील्स करून हांव आयच्यान बरेची हे घेतलो. अभ्यासान हांव हुशार सॉरी अभ्यासान हांव हे मात रील्स करपा हुशार. ताका लागून सांगता हांवें म्हाका सोडशी बी हांव रील्स करपाक शकना. एकूच दीस रील्स केल्यार कितें जालें सोडलें. स्कूल हे स्टार्ट जालें न्ही ताका लागून करपाक टायमूच मेळना. एकदाची स्कूल एकदाची ट्युशन एकदाची डान्स क्लास एकदाची हे सॉरी डान्स क्लास आनी मागीर मायनक्राफ्ट खेळटा. म्हाजे फ्रेंड्सांय मायनक्राफ्टान आसा आनी कितें करूं आनी म्हाका आतां म्हाका हे म्हटल्यार शेळटूच पडटलें. म्हाका एग्जाम स्टार्ट जालें. मम्मा म्हाका मोबायल दिना ताका लागून हांवें फ्रेंड्सांकूय मोबायल पळोवपाक मेळना. ताका लागून हांव मायनक्राफ्ट खेळपाक शकना. फाल्यांचो लास्ट दीस मागीर हांव खेळपाक शकना मायनक्राफ्ट फ्रेंड्सां बरोबर. आनी हांवें न्यू एक कार घेतला लॅम्बोर्गिनी. खरें दाखयता मागीर तुमकां मम्मा पयलीं दाखयता. आनी जर मम्मा तुवें सांगलें न्ही तितका करला कळ्ळें. गायज जालें बरें मम्माचेंय जालें. रील्स करून म्हाका टायम मेळना. क्लास आसा ट्युशनाक येयला बरें.